नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. पळासकट्टा पंचायतीन पार्सेकर फूड कंपनीची तपासणी थारायल्ली. पूण पार्सेकर फूड कंपनीचे धनीन तपासणी वेळार थळाव्या कागाळदाराक हाजीर रावपाक न्हयकार दिल्ल्यान थळावे पिकार. प्रभू व्हायोलेटा हाऊसिंग सोसायटीच्या उदकाच्या प्रश्नांक लागून सचिवालयात जाली बसका. बसकेत 15 दिसांनी ह्या प्रश्नाचो सोक्ष मोक्ष लायतले अशें मंत्री माविन गुदिनोन थारायला. सांगे काजूर गावात धक्को दिवपी घडणूक घडली. तातूंत 22 वर्सां पिरायेचे चलयेक आयले मरण. आणि आता खबरो विस्तारान. मोलेच्या पळासकट्टा हांगा पंचायतीन आयज पार्सेकर फूड कंपनीची तपासणी थारायल्ली. पूण पार्सेकर फूड कंपनीचे धनी प्रभंजन पार्सेकर हांणी तपासणी वेळार थळाव्या कागाळदाराक हाजीर रावपाक न्हयकार दिलो. हाका लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. आज आमचे पंचायत बोडी येयलेली, आमचे फुले येयलेले, आमचे सगळे पोलिसांचे कोण कोण येयले तांकां तो भितर घेयना. फक्त सेक्रेटरीक आनी ते कोण दोग जाण येयले पोलिसांना तितलेकूच घेतला. आनी बाकीची इतली आमची पंचायत बोडी आसा, आमचे कोण तरी दोग जाण मेंबर आसा तांकां तो भितर घेयना. मागीर ही तेजी कितें तरी चूक आसतली म्हूण तो भितर घेयना दिसता. पंचायती फुडें जर आनी पुलिसा फुडें जर लोकांक भितर घेयना जाल्यार चोरीचो माल आसतकीच तो भितर घेयना न्हू. जाल्यार आपले सॉल सगळे आसतकीर कोणाक तरी ही पार्टी ती पार्टी दोन्ही पार्टी जावन त्यो पळोवपाक जाय न्ही. जाल्यार लोकांक सच्चेच दिसतले न्ही बाबा तेचे खरेंच सारखे आसा हे म्हूण लोकांक दिसतले न्ही. कोणी तरी कंप्लेन केल्या त्या भुरग्यांनी सुद्धा तो भितर घेवपाक तयार ना. मागीर तेजे कितें तरी आसतले इलिगल आसतले. तो आता सुद्धा म्हणटा खंय पंचायत बंद कर म्हटल्यार आपूण आत्ता बंद करता. मागीर पंचायतीचे कितें तरी प्रोब्लेम आसा न्हू म्हणून पंचायत ताका फाटी ओडटा दिसता आनी भिता दिसता पंचायत. हांव म्हणटा आता अशें करपाक जायना न्ही आमकां. तो आता म्हणटा कितें हांव बंद करचो बी ना आनी बंद करून रावचो बी ना म्हणटा. मागीर आमकां आतां गांवाक मारपाचें आसा. आमी गांव कितें करतले. आज आमी 11-20 दीस जालो बायलो भुरगीं आमी रस्त्यार येयले आहा. जेवण खावण ना. आमकां कितें तरी ही जिद्द करपाक जाय म्हणून आमी रावला. आमकां कोणी तरी सपोर्ट करपाचो म्हणून आमी रावला. कित्याक आमी कोणाची चोरी करूं ना, कोणाक मारूंक ना, कोणाची कितेंच करूं ना. आमी फक्त आमकां त्रास जाता, आमचे हेल्थ बरोबर उरपाक जाय, भुरग्यांक आमचे फुडले बरें जावपाक जाय म्हणून आमची मागणी आसा की आमकां हो प्रोजेक्ट येतो नाका आनी हे आमकां त्याची फॅक्टरी नाका. आमी जायते फावटी ताका सांगले बाबा रे तुजी चिकनाची हाती तितली चलय हे असलं बुरशे घाण ती तू वेस्ट हाडून हांगा तू करूं नाका. ताका कितले फावटी सांगले तो आयकोपाक तयार ना. येद्या गावाक जर आयकना जाय जाल्यार ते एका घराक तो आयकतलो. आज तो आमकां मारपाक बसला. येदो मोठो सरकार डोळे उक्तून करून पळयता सुद्दां तो सरकाराक धापपाक पळयता. मागीर तेजो पावर आसा आमचे कडेन पावर ना न्ही. वल गोवाचो वेस्ट हाडटा तो हांगा. वल गोवाचो वेस्ट हाडून हांगा तो पडून त्याची कितें तरी पेडेगिरी करून भायर सप्लाय करता. तो हांगा गोवान बी सप्लाय करना. तेजो पैसो तो डबलीनी आसा म्हणून तो आमकां आज मारपाक बसला न्हू. आमकां तेची फॅक्टरी नाका आनी आमी ही फॅक्टरी बंद केल्यार आमी उठपाची ना. कागाळदारांच्या गैरहजेरीत तपासणी करपाक मेळना अशें पंचायत सचिवान सांगले. आता पार्सेकर फुडा आड पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल करतले अशी माहिती तांणी फुडें दिली. भायर घालपाचें थारला न्ही. कशें कितें 2 कंप्लेनारा भितर घेवपाक कितें जायना जालें. तुमच्या मुखार हांव ताका सगळें विचारलें आनी तुमी सुद्दां सगळें आयकलां. तेणी कितें सांगलां पळय तें स्पेशली हांव तुमकां सांगपाक जाय अशें कांय ना न्ही. पूण तेका ऑलरेडी कॉपी टू तुमी केल्ली आसा न्हू. कॉपी टू सगळें केल्ली आसा. कॉपी टू केल्ली आसा न्हू. कशी रिटर्न दी म्हणटा तशें कशें दिवपाक शकता. ऑलरेडी कॉपीचेर नांवां मेन्शन करून तुमी ताका दिलां. सायड इन्स्पेक्शन नोटिसीचेर सगळें घातलेलें आसा. आतां तुमची एक्शन कितें आसा. आतां आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन डिस्कस करून सांगलें न्ही तेजेर FIR घाल म्हणून ऑब्स्ट्रक्शन हें केलां म्हणटनी. म्हणजे सायड इन्स्पेक्शन करपा खातीर म्हणजे जे कंप्लेनंट आसा पळय तांकां तो अलाउड करिना. ओके म्हणजे आतां आमी FIR करतले. ओके. मजगती कंपनीच्या मालकान चौकशी करताना गरजेच्यो सगळ्यो परवानगी आसा असो दावो करून प्रकल्पाक विरोध राजकीय प्रेरणेंतल्यान जाला असो आरोप केला. इन्स्पेक्शन आसलें कितें जालें. इन्स्पेक्शन कशें आशिल्लें. डायरेक्टर ऑफ पंचायतींतल्यान बिडिओ हें केलें मार्क केल्लें. तांच्यांनी तशें इन्स्पेक्शन म्हूण केल्लें लोकांक कंप्लेनाक घेवपाक तेंच्यांनी कांयच दिवना. तशेंच तेंच्यांनी बिडिओंतल्यान मागीर बिडिओन मार्क करून ती पंचायतीक दिली. तांच्यांनी तशें थंय कांय मेन्शन केलें कंप्लेनंटाक घेवपाचें म्हणून. पूण पंचायतीन ती मागीर बरयली कंप्लेनंटाक 2 कंप्लेनंट येतले. आतां तेजी पंचायतीक सेक्रेटरीक सांगलें तुमी बरोवन दिया आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हणून. हांव घेता म्हणून ते रेडी ना. बिडिओ घेताले बिडिओ रेडी ना. हांव घेना म्हणून हांव सांगून ना. डिपार्टमेंटान हांवें सांगलें तुमी एनी टायम येया एनी टायम हें करा.
ते लोक कोण ऑलरेडी त्यांचे मॉब तांकां आतां येतले फाल्यां सकाळी कितें मोडतोड करतली, कोण जिम्मेदारी घेतले म्हणून सांगलें. PIक सांगलें, PI तूं जिम्मेदारी घेता जाल्यार हांव म्हणलें सोडटा. PI म्हणटा आपूण घेना जिम्मेदारी. इन्स्पेक्शन जातलें ती आतां तांकां कशें खबर हांगा भितर कितें इलिगल आसा तें, तांकां कशें कळ्ळें, ते कशें सांगता इलिगल म्हणून. तेच पळोवपा खातीर ते पळोवन मागीर सांगताले इलिगल म्हणून. तांकां जर खबरूच ना कितें आसा म्हणून, ते कंप्लेंटान जर भितर येवकूच ना, ते कशें सांगू शकता आमचें इलिगल म्हणून. रनिंगा परमिशन आहा तुजे कडेन न्हू? हय आसा न्ही. तशें बरें परमिशन तुमी ना म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका तें बंद कर म्हणून दिवपा जाय. डिपार्टमेंटान आपूण कोणेरूच म्हाका बंद कर म्हणून दिवना. आतां गोंयान जालें कितें जाला, ते इश्यू खंयचे खंयचे जाल्या, खंयचे ते हाचे जाल्या, खंयचे मॉलाचे जाल्या, ओके मायट बी ते चालूच जावनाशिल्ले, तेंचो विशय वेगळो आसतलो, ते बंद करपाक वेगळें आसा. खंयचो बंदार हें जाला थंय ते इश्यूचेर म्हाका कमेंट केलें, म्हाका तेजे डिटेल खबर ना. पूण हो तसो ना, आमची ऑलरेडी इतल्या वर्सां जाली कंपनी चालू आसा, इतल्या वर्सां कोणाक काय वास येवना हें येवना, आतां सडनली कसो येवपा लागलो. आतां 2018 सामकें सगळें चालू आसा. तुमी हांगा भितर करता कितें? आमचो चिकनाचो न्ही प्रोसेसिंग प्लांट आसा. आतां गोंयान सद्या कितें जाला, इतलो व्हडलो इश्यू जाला वेस्टार लागून, लोक कितें करता कटिंग करता आनी हेवटेन तेवटेन कचरो भायर उडयता. आमी इतलो खर्चीक प्लांट घातला की पोल्युशन न जावचें म्हणून, आनी तें जावचें न्ही तेका सुद्दां लोक कंप्लेन करता. म्हणल्यार लोकांनी करपाचें कितें? आनी हांव गोंयकार एक भुरगो, लोक भायले हेका करता, हांव गोंयचो भुरगो आसून म्हाका जर अशें करता आनी लोक म्हणटा गोंयकार कांय करना आनी हांव इतलो गोंयकार जावन इतलो धंदो बरो करता जाल्यार लोक म्हाजेरूच हें करता. आतां इतलें सगळें जालें, म्हाजे कडेन कोण्यानूच खंयच्याच हेजी म्हाका हें ना की बंद कर म्हणून. लोक हांगा येता, 4 लोक बसता, 11 येता ते फोटो काडटा वता, मागीर कोण आसना, परत 5 कामाच्यान वचून येता, परत बसता, मागीर बंद करता, 4 जाण बसता वता. आनी जशें पुलीस एक्शन कित्याक घेना? पुलीस कित्याक आसा? आतां पुलिसांनी एक्शन घेवपा जाय न्ही. कोणेच म्हाका बंद कर म्हणून दिवना. आतां बंद लोकांक ठेका दिला पंचायतीन की बंद कर म्हणून. आतां खंय तरी पंचायतीचे पंचानूय म्हटलेलें आसा, खंय तरी लोकांक वास येता आनी खंय तरी त्रास जाता, उलटी येल्ल्या भशेन जाता, हें जाता. हे पंचायतीचे एलिगेशन ते प्रूव जावना न्ही. डिपार्टमेंटान आमकां क्लियर नोटीस दिला तशें ना म्हणून. ते सांगतले लोकांचे, तेंचे कितें अटेरियर मोटीव आसतले ते म्हाका खबर ना. पावसकाट्यार जे लोक आंदोलन करता पार्सेकर फुडा विरोधान, तांकां आयज इन्स्पेक्शन काडलेलें पंचायतीन आनी खंय तरी आयज पंचायत बॉडी येयल्ली आनी तेंचे जे ऑफिसर आसा ते हांगा पार्सेकर फुडा कडेन इंडस्ट्री कडेन येयल्ले आनी खुबसो पुलीस फोर्सूय डिप्लॉय केला. आनी जेन्ना पार्सेकर फुडाचो ओनर जो आसा तेणें पंचायत सेक्रेटरीक सांगलें की आपूण जे कंप्लेनंट आसा तांकां भितर घेवचो ना आनी तेणें सांगलें की फक्त ऑफिशियल कोण आसा तांकांच आपूण भितर घेतलो. तेन्ना आतां खंय तरी कायद्या प्रमाणे खंय सेक्रेटरी सांगता की जेन्ना आपणें काडला तेन्ना कंप्लेनंटाकूय ताणें भितर घेवपाक जाय, की जो स्ट्रक्चर इलिगल आसा तो कंप्लेनंटान दाखोवचो पडटा आनी तेका लागून कंप्लेनंट नासतना हे जे इन्स्पेक्शन आसा ते कंप्लीट जावंक शकना. आनी आतां पंचायत सेक्रेटरीन सांगला की आपूण जो ओनर आसा पार्सेकर फुडाचो तेचेर खंय तरी FIR घालतलो आनी पंचायतीच्या वतीन FIR घालून तेचेर कितें तरी एक्शन घेतलो. प्रभू वायलोटा हाऊसिंग सोसायटीच्या उदकाच्या प्रश्नाक लागून सगळ्या सोसायटीच्या लोकांचेर भलायकेचो प्रश्न उद्भवलो. हाचेर तोडगो काडपा खातीर ही बसका सचिवालयात आपयल्ली. हे बसकेचो अध्यक्ष थळावो आमदार आणि मंत्री माविन गुदिन्हो आसलो. प्रकरणाची गंभीरताय मतीत घेऊन सगळ्या खात्याच्या मुखेल्यांक आपोवन ही बसका जाली. हे बसकेत सगळे प्रश्न मांडले. मुख्य प्रश्न आसलो तो मेळ्या उदकाचो, जो पिवपाच्या पाणयान मिक्स जावन येतालो. तातूंत सगळ्यांच्या भलायकेचेर परिणाम जातालो. हाचेर 15 दिसांनी तोडगो काडपाचें उतर खात्याच्या अधिकाऱ्यान दिला अशें मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले. आणि फुडें सांगले की सिवरेज हो मोठो प्रश्न जाला, की थोडे सिवरेज दर्यांत सोडिल्ल्यान दर्या सुद्दां मेळो जावपाक लागला आनी त्या खातीर दर्यांत न्हावप सुद्दां कठीण जाला. हाचेर कारवाय जावपाक जाय आनी करतले अशें मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले. As you know, Prabhu Violeta, there has been a problem of water contamination. Basically, it is a serious case of STP plant not working, not functional, and over a period of time, the problem only deteriorated. Since the problem deteriorated, personally, I think the government departments had to intervene, and sometimes it is not always the case that all the government departments they act in time. So that's why I said the best course would be for me to have a meeting with all the departments, with the residents as well, and all of them have been very active to see that the problem is resolved. Perhaps there was inertia initially on part of some people, whether it is the builder or the concerned agencies. Now all have agreed to work together. The deadline being set is that within 15 days most of the problems will be resolved and they will have clean drinking water.
There are some other smaller issues which they have raised, which I will follow up personally and get them resolved even faster than they think. Main important thing is sewage today has become managing sewage has become a very big problem in entire Goa. If you look at the recent reports of NIO, they are very shocking that even the sea water is not sometimes safe to have a bath. Means we have reached that level where public just wants to dump the sewage along with the drainages meant for bathing water, or for that the drainages meant for rainwater drainages. They just dump the sewage. This thing has to stop. We will work this out on a larger scale later on. But right now we are here solving the problem of Prabhu Violeta. I will personally monitor it and see that in the next 15 days their problem attains total closure, so that they will not have the fear of having a bath or drinking the water or using it using the potable water. First of all, I would like to say a big thank you to Samavin Gudin, because in a very short notice he called us, and he called all the government officials also, and it was, as we said, it was a very fruitful meeting today, as sir has already told you all, and sir has also appointed one of the other guys, Mr. Gaonkar, who will be coming and checking all the tanks, water tanks, plus he will be the main part to look upon the STP plant that is there. So as sir said, it will be taking 15 days time. So, and we as a members also, the builder was also present today, to be very honest, the builder was also present. So we also want to have a collective group to sort out all these issues, because there was lack of communication between the builder also. Just for your reference, that the samples that were collected on the 8th by the PHC Kottalim has come positive again. So that was also brought on the report today. सांगे तालुक्याच्या कादूर गावात आयतारा एक धक्को दिवपी घडणूक घडली. तातूंत 22 वर्साच्या पिरायेचे चलयेक मरण आयले. सध्या आरोपी तरणाट्याक पोलिसांनी ताब्यात घेतला. फुडली चौकशी सुरू आसा अशें पुलीस अधिकाऱ्यान सांगले. मेळिल्ले माहिती प्रमाण काजुरातल्या एका इश्टाच्या भयणीच्या घरात साखळेचे 5 इश्ट आयिल्ले. थोडो वेळ एकठांय रावल्या उपरांत तांकां घरात दवरिल्ली रायफल मेळ्ळी. बेपर्वा करून तांणी शस्त्रांत खेळपाक सुरवात केली आनी 2 गुळयो झाडल्यो बी. मजगती श्वेत गावडे नांवाच्या तरणाट्यान तन्वी गावडेक रायफल दाखयली आनी फकाणां करून विचारलें, हांव गोळी मारूं? पूण खिणाक ताणें ट्रिगर दामलो आनी गुळी तन्वीच्या गळ्यात लागली. हे घडणुके उपरांत कुटुंबांतले लोक रोखडेच तिका खाजगी गाडयेंतल्यान हॉस्पिटलांत व्हरतना वाटेर पुलिसांची पंगड मेळ्ळो. पुलिसांनी तिका आपल्या गाडयेंतल्यान केपे प्राथमीक भलायकी केंद्रांत व्हेली, पूण दोतोरांनी तिका मरण आयिल्ल्याचें जाहीर केलें. रॉबर्ट व्हेकल आसली, पेट्रोलिंगा आसली ते सायडीच्यान येतना एक गाडयेन तांकां हाडयलो आनी इन्सिडंट सांगलो. ती गाडी त्याच गाडयेंतल्यान ताका इंजर्ड कोण आसा ते घेवन येताले हॉस्पिटलान. सो तेंच्यान सांगले नंतर तेंच्यांनी आमच्या गाडयान ताका रोबोटान शिफ्ट केलो आनी हॉस्पिटलान हाडलो. हॉस्पिटलान हाडटकीर ताका डॉक्टरान ब्रॉड डेड डिक्लेअर केलो. मागीर विचारपूस केले तेन्ना कळ्ळें की त्या चलयेचेर तेजोच बॉयफ्रेंड आसा, त्या बॉयफ्रेंडान तेजेर गनशॉट फायर केल्ली आनी ताका लागून तेजी गळ्या हांगा इंजरी जाल्ली. सो त्या इंजरीसान ते एक्सपायर जाल्ले आसा. वो खंय जालो इन्सिडंट? वो काजूर जालो इन्सिडंट. ही एक 4-5 जाण फ्रेंड्स सगळे मेळून तेजी एकट्याची भयणी घर आसा पळय, त्या भयणी घरा कडेन कितें तरी काम आसा म्हणून ती काम करपा लागून गेल्ली. काम करता करता तेंच्याच घरान ते फायर आर्म आसले तेंच्या फॅमिलीचे. सो ते फॅमिलीचे ते फायर आर्म घेवन ती हँडल करता आसतना तेणी तेजो बॉयफ्रेंडान तेजेर पॉयंट आवट केलें आनी फायर केलें. मग ते सध्या डेड जालो? हय, डेड जावन तेजी आतां बॉडी प्रिजर्वेशनान हाडली आसा आनी बाकीच्यो आमचो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा तो चालू आसा. एक्यूज आसा ताका आमी डिटेन केलो आसा. एरेस्ट प्रोसिजर कितें आसा तो जातलो. फायर आर्म कसले ते कळ्ळे? फायर आर्म ते हे भरता ते कसले ते अजून आयडेंटिफाय जाले ना. ते इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. केरीच्या लोकांनी प्रस्तावित प्लॉट आणि व्हड प्रमाणात शेती जमनीची विक्री करपाक खर विरोध केला. तसेच हे जमनीचे लागवड करून पोट भरपी लोकांनी हुस्को उक्तायला. जर हाचेर योग्य कारवाय जाली ना जाल्यार मोठे आंदोलन जातले अशी शिटकावणी लोकांनी दिल्या. ही जागा गांवकारांची. पिळग्यान पिळगे ही शेती लागवड करून आपले पोट भरतात. ही जागा तर प्लॉट केले जाल्यार गांवांतल्या लोकांनी कितें करचें? आणि आता ही जागा दुसऱ्याच्या नांवार कशी जाली
हाचेर उपजिल्लो अधिकाऱ्यान लक्ष घालून हो प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा. जर अशें जालें ना जाल्यार खर आंदोलनाक तोंड दिवचें पडटलें अशी शिटकावणी सामाजीक वावरपी स्वाती केरकारान दिल्या. तो भाटकार म्हणजे तोच मुळान फ्रॉड आसा. तो प्रूवूच करूंक शकना तो भाटकार म्हणून. तो भाटकारूच न्ही मेन जमीन आसा ती गांवकारांची न्ही. आणि हेंच्यांनी ती इलिगली तेजेर आपलो हे घेतला कब्जो केल्लो आसा आनी सरकाराच्या पाठिंब्यान ते आतां हे सगळो घोळ जाल्लो आसा. हेका लागून मूळ जो पळय गांवकारी आसा जो ओनर आसा ओनर म्हणजे कितें जमीन प्लॉट करून विकपाक ओनरशीप न्ही ही कल्टिवेट करपाच्यो जमनी ह्यो रोवन हे आपले पोटा पाण्याचे हे चलोवपा खातीर ह्यो जमनी आसा. आनी ह्यो जर हे भाटकार म्हणून जे इलिगल जे भाटकार जाल्या आनी हे टॅनंट म्हणून जे लोकल आसा तांकां टॅनंट केल्या आनी ह्यो सगळ्यो जमनी काडून हे आतां दिल्लीवाल्यांक आनी भायल्या लोकांक विकता. आनी आमी पळय एक सांगता आमी केरी गांवांत तुमकां खबर आसा हे आंदोलनां करून आमी आमचो गांव टिकयल्लो आसा. आमी जीव सुद्दां हांगा बलिदान केल्ले आसा आनी हांगा जीव सुद्दां दिवपाक लोक फाटीं फुडें पळोवपाचो ना. पूण हे सदां उठा आमी लायफ टायम आमी हांगा मरपा खातीर आमी हांगा येवंक ना. आमी कायदेशीर आसा लढो तो आतां दिनेशान जशें सांगला तेका टेक्निकल कायदेशीर आसा. मामले आपले कलेक्टरान हेजेर आतां सगळो हो विशय आसा तो सॉर्ट आउट करपाचें काम हे कलेक्टराचें आसा. आनी टेक्निकली तांणी गोंयच्यो आतां साबार सगळ्यो गोंयच्यो जमनी जर राखतले जाल्यार ह्या डॉक्युमेंटाचेर सगळ्यो ह्यो विशय आसा तो सुटावो जातलो. नाल्यार हे पळय मूठ सूट भाटकार म्हणून आसा न्ही आपल्यो जमनी विकून हे एक तर फॉरेनाक वचून रावल्या. आतां आमचे केरी गांवचे ह्यो सगळ्यो जमनी विकलेले हे सगळे वचून थंय रावल्या फोंड्या. आनी हांगा सगळ्या लोकांक हांगा फोंडान घालपाक सोदता. आतां जे लोक ओरिजिनल गांवचे लोक आसा ते खंय तरी अवघे मायनॉरिटीन वयतले आनी हे जे प्लॉट हजारांनी आतां प्लॉट हे केले हेंच्यांनी प्लॉट आनी हे आतां पावलें पॉप्युलेशन खंय. आतां सादे ते प्लॉट जाले तेन्ना आमकां अवेरनेस नासले तितले. तो प्लॉट जाले वांगाडी थंय आतां अवघे थंय 10 घरां गांवच्या लोकांनी बांदल्या. उरलेले सगळे भायले. आतां तांकां वोटींग रायट जालो थंय तेंचे कॅन्डिडेट ते घालता आनी जालें. गांवच्या लोकांक खंय उरलो अधिकार. हे आमी गांवच्या लोकांक आमी सांगूंक सोदता अवघे थोडे पयशे मेळटा म्हणून तुमी पिशे जावं नाका आनी कोणाच्या दबावाक बळी पडनाका. नाल्यार आमचो गांव असोच हे जातलो. आज खंय तरी आमी लढोन हो गांव आमचो दवरलो आसा भुटकाम प्लेटोची सुद्दां तेच गत आसा. थंय कितें येयलें म्हणजे अख्खो गांव काबार जालो. नॅचरल आमचे जे एनवायरमेंटल इशू आसा पळय हांगा सकयल एक तळें आसा ते तळ्याचे भुतकामाचें उदक ते तळ्याक येता. ते तळ्याचें उदक हांगा सगळीं कुळागरां पोसता. समज खंय तिरोळा सुद्दां पावलें तें उदक. मग हे सादे गजाली आमी कित्याक विसरता. जे बेजीक जीवन आसा आमी शांत काय बरें आज रावता फाल्यां सकाळीं हांगा कितें जातलें. हो एकूच गांव म्हाका दिसता गोंयान असो उरलेलो आसा जे भायले हांगा अजून वारें लागूना. तशें आमचे सावयवेरें वळवयो असो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आतां आमी कंबायन लढो दिवपाचो हे आमी सरकार आमी सांगतले आनी आमी हांगा दीस रावन मरतले अशें जावचें ना. सरकारान आन्सरेबल आसा आनी हे सगळो सुटावो प्रश्न करचोच पडटलो. दिनेश गावडे हांणी इतिहासीक संदर्भाचेर भर दिलो. गांवकार पद्दतीत गांवकार हे जमनीचे मूळ राखणदार आशिल्ले अशें सांगून पुर्तुगेज राजवटीत जमनीचे महसूल वेवस्थापीक लागून कांय व्यक्तींनी आपल्या नांवान जमनीचे मुणकार म्हणून लायले आनी जमिनी हडप केले. आता वेळ आयल्लो आसा ह्या मालकीच्या दाव्यांक आव्हान दिवन खरे मालक म्हळ्यार पिळग्यांनी जमनीची लागवड करपी अशें स्पश्ट केले. भाटकाराचे म्हणटा अशें जर सगळ्यांनी तर गांवच्या लोकांनी नागरिकांनी तर सांगले जर भाटकाराच्यो जमनी जाल्यार आमी पुर्वजा पासून जे हांगा रावता तेंचे कडेन एकूय स्क्वेअर मिटर जमीन ना आतांच्या कायद्या प्रमाणे. कदंब राजा मागीर आदिलशाह हे हांगासर राज्य केले गोंयांत. तशेंच मागीर 1510 पोर्तुगीज येयले. पोर्तुगीज येयल्या नंतर तेंच्यांनी द फोरल इन द हिस्ट्री ऑफ कोमुल्दादेज ऑफ गोवा हो एक डॉक्युमेंटरी केले तेंच्यांनी की आमच्यो गोंयकार गांवच्यो लोकांच्यो जमनी तेंच्यांनी घेतल्यो आनी तेंचो वापर कसो करपाचो हो एक सिस्टम केलो. जसो आमचो भारताचो संविधान आसा तसोच हो द फोरल म्हणून आसा पळय तो तेंच्यांनी तयार केलो आनी त्या फोरला प्रमाणे प्रत्येक गांवांनी जावं तालुक्यांनी वेगळे वेगळे थोडेशे कायदे बदल करचे पडले जाल्यार तेंच्यांनी केल्ले आसा. जशे 70 सारकेल्या आलवारा सांग्यार सारकेल्या आलवारा उरतल्यो धारबानोड्या सारकेल्या आलवारा उरतल्यो पूण आमच्यो ह्या वाटेन उरतल्यो पळय त्यो कोमुलदात. आतां कोमुलदाती नंतर मागीर तांकां बरीच वर्सां गेली. त्याच्या नंतर तेंच्यांनी कितें केलें लास्ट फायनल लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 हो फायनल 15 एप्रील 1961 फायनल केलो जो अजूनय वॅलीड आसा हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टात. ताच्या नंतर पयलीं मागीर त्यो लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा केल्या नंतर डिप्लोमान एक
पावर दिल्ली आसा जी तेंच्यांनी कोमुलदाची जी संस्था आसा पळय तेंच्यांनी तो मेंटेन करप, डॉक्युमेंट रिकॉर्ड करप आनी टॉम्बो 2 बूक म्हणटा पळय त्या टॉम्बो 2 बुकाचेर गांवच्या लोकांक जमनी कश्यो आफ्रामेत दिवप आनी तेजे वयल्यान तो फोर कलेक्ट करप, टॅक्स कलेक्ट करप आनी तो पयशे व्हरोन पोर्तुगीज गव्हर्नराक दिवप, कारण तो सरकार चलोवपाक लागून पयशे जाय पडटाले. पूण कालांतरान 1735 एक ब्रिटीश ईस्ट इंडिया कंपनीने कायदो हाडलो की आमच्या गांवचे लोक चिड्डोन सोंपपाक जाय. ताका लागून तेंच्यांनी जमनीचेर टॅक्स लायले. जमनीचेर टॅक्स लायले तेन्ना आमचे कडेन सर्वसामान्य लोकां कडेन ते पयशे फारीक करपाक जायनाले. तेन्ना गव्हर्नरान एक अशी ऑर्डर काडली की ते जमनी तेंच्या गांवकारांच्या लोकां कडल्यानसून काडून घेवपाच्यो आनी हो जो ह्या जमनी आसा पळय त्यो लोकांनी आपणी जावन टॅक्स फारीक करपाक जायना जमनीचेर म्हणून त्यो तेंच्या ताब्यान दिल्यो. आनी ताब्यान दितरे हेंच्यांनी जे बरोवपी आशिल्ले तेंच्यांनी आपली नांवां घातली थंय आनी गांवकाराची नांवां थंय दवरलीं. समजा जर 1 लाख जमीन आसली 20,000 जमीन तांकां दिली टॅक्स फारीक करपाक जायनाले म्हणून 20,000च्या जमनीचेर नांवां आपले घालपाक म्हणून 1 लाख जमनीचेर नांवां घातले आनी हांगा पावूंक आमचे गांवकार फसले. मागीर ताबो तेंच्या हातीन जालो. ताबो जातरे तेंच्यांनी गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर अतळे हाडलोसो आनी आरामशीर तलाट्या कडेन गेलो आनी आमच्या डॉक्युमेंटाचेर जर ओल्ड कॅडस्ट्रल प्लॅनाचेर नांवां सुद्दां आसलेली ती थंयच सांडली आनी आपली नांवां व्हरून तलाट्या फुड्यान दिली. तलाट्या फुड्यान दिल्या नंतर तलाट्यांनी तो आतां फुडें प्रोसेस आसा तो 1 and 14 आनी अशे तरेन आज ते भाटकार म्हणून आमी लोक मानता तेंकां आनी ते स्वता सांगता कितें आमी हे जमनीचे मालक म्हणून. आतां सर्वसामान्य मनशां कडेन गांवच्या लोकां कडेन कोर्टान वचपाची एक तर नॉलेज आसना नाल्यार कायदेशीर तांकां मार्गदर्शन कोण करिना. हेका लागून तेंकां सारकें खबर आसा सर्वसामान्य गांवचे लोक आसा ते कोर्टान वचना आनी हेका लागून असो चान्स पडटा तेंकां. आनी हेका लागून आमी टेनंट म्हणून मामलेदारा कडेन केसी घालता. 40 वर्सां त्यो केसी थंय लढत आसता आनी एकदां विटोन मागीर त्यो आमी काडटा आनी जमनी सोडटा केसी आनी आय तो तांकां चान्स पडटा. आनी अशे तरेन हेंचो हो इतिहास. गोवा गव्हर्मेंटान गॅजेटाचेर डिक्लेअर केल्लें आसा की ह्यो गांव आसा एन्संट सेटलर विलेजर्साचे आनी हेका कोमुलदादीस म्हणटा आनी गांवकार म्हणटा. आतां लोक आमी कितले जागृत रावपाचे गोंयचे लोक हे लोकांनी विचार करपाचो आनी कोर्टाच्यो पायरी चडच्यो पडटल्यो. जर कोर्टाच्यो पायरी चडना जाल्यार हे अशे तरेन आपले 114 पेपर व्हरतले, सक्सेशन डीड करतले, सब रजिस्ट्रारा कडेन वचून फुडलो मामलेदार प्रोसेस करतलो, सेल डीड करीत रावतले. 2 लाख चौखण मिटर परस चड शेतकी जमनीची विक्री खातीर प्लॉटांत रुपांतर करपाचे येवजणे विशीं गंभीर हुस्को उक्तायलो. दुसरें, आमी ग्रामसभेत ठराव घेतला की आमी आमची जमीन भायल्या लोकांक विकपाची ना आनी ती जागा प्लॉट करपाची आसा ती जागा आफ्रामेत जंय शेती बागायत लागवड करपाचो जागो ही जागा विकपाक मेळना अशें रामकृष्ण जल्मीन सांगलें. जें आसा तें होलसेलाक विकपाक हाडलेलें आसा. पण ह्या गांवचो हिस्ट्री जी आसा ती सामकी वेगळी आसा. आमी ह्या प्रत्येक ग्रामसभेक अशें रिजोल्युशन घेतलेलें आसा की गांवांतल्यो जमनी आमी भायल्या लोकांक विकपाक दिवचे ना असो आमचो एक ठराव आसा आनी कंटिन्यू आसा. 9/6 जालें, SEZ जालें आनी आज पर्यंत आसा. तर कितें जालां की वांगाळ जी एरिया आसा जी वांगाळ एरिया जी ही आसात आतां तिका वयलो आफ्रामेत म्हणून वळखतात आनी तिजो जवळ जवळ 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसात आनी 2 लाखा पेक्षा चड स्क्वेअर मिटर जमीन आसात. आनी ते जमनीचे आमकां काल पयर ते जे एजंट आशिल्ले ते गांवांत आयिल्ले आनी ते सांगपाक लागले की तुमकां आमी गांवांतल्या लोकांक हे सगळे प्लॉट दिवपाक सोदतात 3-3 हजारांनी. त्या बरोबर आमी वासपूस काडली की ते कोण आसा. तर हें कितें जालां आतां लेटेस्ट कायद्यान कितें आसा की तेंच्यांनी कायदे मॉडिफाय केल्ल्या कारणान हे सगळें तांकां इजी करपाक मेळटात. पण आमच्या गांवांत आमी ठरयल्लें आसा की गांवची जमीन विकप ना म्हणून. पण बेजिकली ही जमीन जी आसा 2 लाखा पेक्षा चड आसात प्लस हे आत्ता जो विकपाक सोदता सादारण तो 45,000 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट जो आसा तो विकपाक सोदतात. हो जो आमचे म्हायती प्रमाणे ही आफ्रामेत ही एरिया धरान आसा ती कल्टिवेबल लँड आसता, ती कल्टिवेशना खातीर आनी रिजर्व लँड आसतात. त्या खातीर तो कोणें सेल करूं शकना किंवा कोण परचेस करूं शकना असो आमचो बेज रूल सांगतात. हांगा हे दोनी हे सायडीचो प्लॉट आनी हे सायडीचो प्लॉट हे दोनी हे मळां आशिल्लीं. म्हणजे हे लोक हांगासर रोयताले म्हणजे नाचणो पाकळ कुळीद बी रोयताले. पूण कांय वर्सां पयलीं मागीर आमच्या लोकांनी ती रोवपाक सोडले नंतर थंय लोकांनी काजू घातल्यो आनी काजू घातले तेन्ना ह्या हांगासरलो जो भाटकार म्हणून लागलेलो जो शेणवी केरकार जे आसा ते भाटकार म्हणून लागले तेंच्यांनी त्यो कोणा भायले भायर विकल्यो आनी त्यो ज्यो विकले बरोबर जो कोणी घेतलेल्यो
म्हणजे आता फॉर एक्झाम्पल केरीचो एकटो आसा आनी थोडे भायले आसात. सो तेणे विकले नंतर तेणे कितें केलें, सगळे काजूचे प्लांटेशन नश्ट केलें आनी आतां हें सादें जंगल थंय उबें आसात. पूण अफ्रेमीत आशिल्ल्या कारणान आनी जो कोण तो शेणवी केरकार आसात, तो शेणवी केरकार ह्या गांवचे न्ही पूण ते कोण, ते कुलकर्णी म्हणजे ह्या जमनीचो हिशोब दवरणारे, जे सरकारान अपॉयंट केल्ले ते लोक. आनी तेंच्यांनी कितें केलें, आनी आमचे लोक अनपड उरले नंतर कितें जालें, त्यो शेणवी केरकार तेंचें नांव आसा म्हणजे ते आपले भाटकाराचे म्हणपाक लागले आनी आतां ते विकपाक लागले आनी आमकां ते भितर वचपाची एंट्री तेंच्यांनी बंद केली. सो आतां आमचे लोक सादे आशिल्ल्या कारणान ते एंट्री कोण झगडटलो, तेणी भाटकारे जमीन म्हणटा आनी तेणी सील केल्ली आसा, कोणा तिसऱ्या विकलेली आसात. पण आतां अशें कळ्ळां की कल्टिवेबल लँड, जी एग्रीकल्चर लँड, काही फॉरेस्ट लँड हे प्लॉट करून विकता. म्हणून आमी हांगासर गांवचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात की ह्या गांवांत आमकां खंयचेच परिस्थितीचे प्लॉट जाल्ले नाकात आनी हांगासर भायले लोक येयले नाकात. मयड्या डेव्हलपरान खाजगी जमनीचेर अतिक्रमण केल्ल्याचो आरोप करून आदलो आमदार ग्लेन टिकलो थळाव्या कोमनीदाद वांगडी आणि प्रत्यक्ष वचोन काम बंद केले. संबंधातल्या अधिकाऱ्यांनी मालमत्ता निवळ करून अधिकाऱ्यांनी शिमो थारावच्यो आणि मागीरूच काम चालू करचे असे सांगले. पंचायतीन लायसन कशें दिले हाचेर मोठो बोवाळ जालो. डिमार्केशन किंवा सर्वे करिनासतना बांदकामाक लायसन कशें दिले, कागाळी येयल्या उपरांत तुमी कितें केलां हाचेर सरपंचाक धारेर धरलो. आयकात. हे सारकी गजाल. ऑन वॉट बेस तुम्ही दिले कन्स्ट्रक्शन लायसन? तुम्ही पहिले डॉक्युमेंट पळयलेले तुम्ही सगळे? ना पण तुम्ही पहिले सरपंच स्टार्टिंग जेन्ना आम्ही गेल्या पयलीं आमकां दिसलें की ते भायर मारतात म्हणून आमी त्या बिल्डराक दाखयलें, बाबा तुमच्या भायर सरलाय, तुमचे ते तुझे डिमार्केशन कर आनी मागीर कर. पण बोला आपण बोला कोंगल्या तिकडे अप्रोच जाल्लो पण ते आपण काय करिना, परमिशन जायना आमचे बरें. सो म्हणजे तूं आज तुझे सर्वे हाडून कर नाजाल्यार म्हणटा. आतां मागीर गांवच्या लोकांनी जेन्ना आमकां हें केलें लेटर, तेन्ना आमी सांगलें ताका बाबा तूं डिमार्केशन कर. प्रश्न तो जाता, डिमार्केशन करिनासतना तुमकां कशें कळ्ळें की तेंची प्रॉपर्टी कितली आहा आनी कितें आसा पळय ती? मागीर तुमी लायसन कशें दिलें? लायसन पयलीं दिला मरे, लायसन मागीर प्रॉब्लेम इश्यू मागीर जाला. पयलीं आनी मागीर पयलीं लायसन दिला तेच्या प्रॉपर्टी बांदपाक दिला, भायर बांदपाक दिला. प्रॉपर्टीन बांदपाकूच प्रॉपर्टी कितली आसा? प्रॉपर्टीन बांदपाक प्रॉपर्टी कितली आहा तेंची? हे प्रूफ कशें जालें? त्याचे सर्टिफिकेट क्लियर लागला, त्यांनी वन प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट असं काय सांगणार. सो ऑन द पेपर वर्क तुम्ही पहिले स्पॉटर वचोंक ना? स्पॉटर आम्ही जेन्ना तेजे ऑपरेशन केलें जेन्ना ते वाड्याच्या लोकांनी सांगलें कंप्लेन पावला तेन्ना आमी गेला थंय. ताका तेन्नाच सांगलें की बाबा तूं भायर पावला दिसता, कित्याक ते आमकां लायनी वागडी दिली. बरें आता तुम्ही वचून सरपंच आता वचून तुम्ही इन्स्पेक्शन करतले थंय? आता पहिले तुम्ही फाल्यां पावलो डिमार्केशन आहा ते आमकां त्यांनी लेटरूय केला की प्रेझेंट जावचें पंचायतीन म्हणून. जर भायर येयले जाल्यार तुम्ही लायसन रिवोक करतले? जर भायर पावला डिमार्केशन करतले आमी तेन्ना तर तो भायर पावला आता ताका भितर वचोंक पडटलें. बरें इन्स्पेक्शन करच्या पयलीं सध्या टेम्पररी तुम्ही रिवोक करू शकता? ना रिवोक ना, आमी ताका स्टॉप नोटीस काडू शकता, रिवोक करू शकता. स्टॉप नोटीसच म्हणटा सध्या स्टॉप काडू शकता. काडू शकता. ओके सो हय लायसन दिवचे पयलीं सर सेक्रेटरीन किंवा वॉर्ड मेंबराक घेवन विजीट करूंक जाय सायडी खंयची सायड काय म्हणून. एक दीस केले जाल्यार तेंच्यांनी सांगची म्हाका, नाजाल्यार तुमी विचारा तेंकां. हांगा आमदारान येवन तुरंत ताणें सांगलें तेन्ना ते एक्शन घेवंक जालें. ओसी दिता इन्स्पेक्शन करिना. इन्स्पेक्शन सुद्दां आमी मेंबरांनी समज बरें आतां म्हाज्या वार्डान ही बिल्डींग कंप्लीट जाले काय एका ऑक्युपन्सी येतली तेन्ना हांवें समज सांगलें ऑक्युपन्सी आहा म्हणजे इन्स्पेक्शन इश्यू आहा म्हणून, जाल्यार आमचें ऑब्जेक्शन ते भायर मारता. आतां हें कितें? आता तुम्ही म्हटलं तुम्ही ऑपोजिशन आसा, सो पंचायत सध्या कोणाची चलता? हांवें सांगली बीजेपी म्हणल्यार सर म्हणटा बीजेपी न्हू. आतां हांव कितें म्हणून खाजगी जमिनीच्या मालकान कम्युनिदादीचे दुरीग मोडून 6 मीटर जाग्यार अतिक्रमण केल्याचो आरोप कम्युनिदादीच्या वांगड्यांनी केला. जेन्ना आमी विचारले जाल्यार ताणे पोलीस कंप्लेन केली आणि पोलीस आयले. आयकात. पार्टी न्यूज होम्स LLP having survey number 159/8B had demolished our
Durig, was a boundary wall from this side, and entered into the Comunidad land by way of 6 meters. On 3 occasions, we stopped him from putting those markers. But one fine evening at about 6:30, he put up this fence in presence of all our Gaonkars and all villagers. And we told him to stop. Immediately he called the police. And within 5 minutes the police came. And the police started asking us, show your document. Land belongs to the Comunidad, and the police is asking to show us the document. This is the irony. We told that, and who is the person representing that Muse Homes is that one Jonathan Pies from Mapsa. We told him, you replace all the durig and call for demarcation. We are ready for that. So if the land belongs to you, take it, no issue. In spite of this, he has put this fencing encroaching 6 meters inside the Comunidad land. And he's threatening us, you'll do what you'll want. We made letters to the... Before that, we had made letters to the police outstation, Mr. Ajay Gaonkar, ASI, on 6th February. After 1 month, he came, measured this, no sign of him. Then we have made a letter to the Sarpanch on 31st, Sarpanch Village Panchayat Mohera on 31st March. Copy endorsed to Deputy Collector, Deputy Town Planner, Mamladar, Administrator and Deputy Superintendent of Police. No action. सावर्डे ग्रामसभेत विविध प्रश्नाचेर बसका बरीच गाजली. ह्या वेळार मीराबाग आंदोलकांनी उपसरपंचाक थळाव्या प्रश्नाचेर जायते प्रश्न विचारले. खणून काडिल्लो भंडारा वाठार भरपाक कळाव कित्याक आनी ग्रामसभा फुडें धुकलपा फाटले कारण हे मुखेल प्रश्न आशिल्ले. हे पंचायतीन कशें जालें ना, हुकूमशाही जाल्या हांगा सगळे आपूण सरपंच जावपाक सोदतात. कळ्ळें न्हू, तांकां कितें एक क्रमांक सरपंच जाल्ले मरे, आनी तांकां जे आतां लोक भायर पळय सरपंच म्हणून केन्ना उलो मारता तांकां अजुनूय दिसता आपूण सरपंच म्हणून, आनी ही परिस्थिती तेंची जाल्ली आसा. खबर ना हांकां काय येता आनी हांगा फक्त भाशणां धाडपाची आनी बसपाचें अशें करून आनी धोलपाचें आनी घरा वचपाचें हेंच काम. आनी फक्त जे पयशे चोरपाचो हो खंय तरी हांचो हें आसा, इंटेन्शन आसा, लोकांचे प्रश्न सॉल्व करपाचें इंटेन्शन हांचें मात पसून दिसून येना. हय, फाल्यां आमी जो हे पिटा लागो फाल्यां आमी पंचायतीन जे सांगलां सगळे पंचान आपूण येता, सरपंचांनी सांगलां आपूण येता आनी सकाळचे फाल्यां 10 आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरया म्हणलां आनी ते आमचे वांगडा सहभागी जातले म्हणटा. त्या प्रमाणे आमी पळयतले फाल्यां जर पंचायत येता जाल्यार आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरतले आनी जो पीठ आहा तो पुरोवपा खातीर आमी डिमांड करतले. ग्रामसभेत विविध प्रश्नांचेर बसका जाली. प्रश्न आशिल्ले ते वाठारांत पाणी लोकांक मेळना, ड्रेनेज, सीसीटीव्ही कॅमेरा, भलायकी केंद्र, खणून काडिल्ले भंडारा वाठार भरपाक कळाव कित्याक आनी ग्रामसभा फुडें धुकलपा फाटले कारण हे मुखेल हुस्के आशिल्ले. पूण उपसरपंचाक स्पश्ट जाप दिवपाक अपेस आयिल्ल्यान गांवांतल्या लोकां मदीं असंतोष वाडत गेलो. पळय मेन कशें आसा, आमी पयलीं जे आमी फाटले ग्रामसभेन जे प्रश्न निर्माण केल्ले हे खंय तरी आयज आमकां अशें दिसता की हे हांगा ग्रामसभेक हे सॉल्वूच जायना, आमचे इश्यूज सॉल्व जायना. सो पयलीं आमी ते क्वेश्चन केल्ले आनी जी ग्रामसभा ही 5 म्हयने कित्याक घेवना हेजेर आमी तांकां क्वेश्चन केलो. आयज तुमी पळयल्लें आसा मिडियान की त्या सरपंचा कडेन जो एक्टींग सरपंच आसा हेजे कडेन आयज आन्सर ना कित्याक मुखार व्हेल्ली ती आनी कित्याक ही परत एकदां ती पयर एक डिक्लेअर केल्ली तेन्ना परत पोस्टपोन केली, हेय तेंचे कडेन आयज आन्सर ना. आयज आमकां कळटा की ही जी ग्रामसभा जी हांगा जाता ही फक्त हांगा येवन लोकांनी उलोवपाचें आनी घरा वचपाचें हें जाल्लें आसा. आयज आमकां कितलेशे इश्यू आमी हायलायट करून दिल्ले आसा, जे ड्रेनेज जावं जे पयलींचे जे एक स्पॉटांचे कॅमेरा घालपाचे खुबशे इश्यू आमी परत हायलायट केल्ले. आनी आयज आनी जो इश्यू येयलो जो म्हणटा तो एक गुलबानगरच्या ज्या लोकांक उदक जाय म्हणून एक प्रपोजल येयल्लें आसा आनी ते परत एक म्हाका दिसता एक पंचाचो एक षडयंत्र आसा हो परत हांगा खंय तरी उलाढाल करपाची. म्हाका दिसता मे बी तांकां जे कॉन्ट्रॅक्टरान जे पयशे दिल्ले ते परत रिटर्न करपाक लायल्या म्हणून हे खंय तरी ह्यो उडी मारपाच्यो चाली आसात. सो तेन्ना आमी क्लियरली तांकां एक सांगलें आसा की 2024 एक गुलबानगर आनी कस्टमरांची सरावंडींग एरिया आसा तांकां उदक दिवपा खातीर एक प्रपोजल PWDचो आसलेलो, जो उदक जे सावलेचें उदक टॅप करून तांकां ते बुस्टर पंप लावन उदक ते
सप्लाय करपाचो आसलेलो आनी तो खंय तरी फक्त NOC खातीर खंय तरी हो होल्डार उरलेलो आसा प्रोजेक्ट, तेजी सगळे प्रोसेस जाल्लो आसा. सो आमी तांकां क्लियरली सांगला आसा की तो जो प्रोजेक्ट आसा हो रिवायव करून तेजेर स्ट्रेस घालून तो मुखार व्हरोन ह्या लोकांक उदक दिवपाक जाय. आमची एक ठाम मत आसा की ते दुलवानगरचे लोक आनी कस्टमर लोक आसा तांकां खरेंच उदक पावपाकच जाय. हे आमकांय आनी आमी जे सगळे मिराबाग लोक आसा हे सदांच तेंचे फाटल्यान आसतले, पूण अशें न्हू हे त्यांच्या नांवार हे उदक खंय व्हरोन विकपाक न्हू, त्यांचो प्रयत्न तो आसा. सो आनी तो आमी केन्नाच मुखार येवपाक दिवचो ना. आमचो एकूच आसा की आयज आमी ग्रामसभेक सांगला की तो जे खंयचे प्रपोजल येता ती प्रपोजलां हांगा एक्सेप्ट जावपाक जायना. जो पयली प्रपोजल आसा तेजेर स्ट्रेस करून तो प्रोजेक्ट मुखार वचपाक जाय. प्रकल्प स्क्रॅप केलो खरो, पण दुसरो पंपिंग प्लांट हाडपाच्या तयारी वयल्यान ग्रामसभेत गोंधळ असो आरोप करून थळाव्यांनी पंचायतीक उजरावन काढले. पळय कितें आसा, आतां हे 2 वर्स जाले आमी हें पळयता. आजुनूय पयत दिसलें आमकां कितें हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातकीर हें सगळें काबार जातलें म्हणून, पूण आजून प्रोजेक्टा अशें म्हणटा तशें 12 दीस सांगलां. सुतकां आसा आमी तितून भितर हें आमगे पंचायत नवीन कितें आमकां कांड करपाक पळयता. कळ्ळें तुका? जे सायटीर दोनी सायटीर आमकां कळ्ळें की हे खंयचे तरी सायटीक पंप स्टेशन आहेत म्हणून. ज्या सायटीर सीएमान आमी क्लियरली सांगले कडेन आसा हे दोनी सायटीर पंप स्टेशन ना, बंदार ना आनी चॅकवेल ना म्हणून. त्या सायटीर आतां आमकां कानार पडलें की हो पंप स्टेशन येता म्हणून. आमचे ते दुलबागर नगरचे थोडे लोक आसा तांकां उदक ना, आमी मान करता आनी आमची सदां प्रयस आसतलो की तांकां उदक मेळचें म्हणून. पूण ताका एक प्रॉपर वे आसा. जे आमगे सालालेचे डॅमाची उदक आसा ती पायपलायन आमगे मिराबागा पर्यंत पावले कडेन आसा. ते मिराबागा पंप थंय एक टाकी बांदपाची, ते बुस्टर पंप मारपाचे आनी ते दुलबानगर पावोवपाचे अशें हे प्रपोजल आसा. हे 2024 घातले कडेन आसा. तेजेर हे काय उलयना. हे 100, 150, 200 कोटी काडून परत हे पंपिंग स्टेशन आनी कितें चॅकवेल हे करपाक पळयता. सो हे लोकांक पळय सीएमाक आमी सांगो एकूच सांगूंक सोदता, सीएमाचेर आमकां पुरेपूर विश्वास आसा. सीएमान हेचेर आमकां तोडगा काडलेलो आनी तेणी प्रत्येक मिडिया दर इन रिटर्न पसून हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो तो स्क्रॅप जाल्ले कडेन आसा. आमकां सपोज उदका गरज आसा जाल्यार ती प्रॉपर हे आसा ते आमी सीएमा फुडें जाय जाल्यार आमी बसून तेजे कडेन उलोवपाक शकतात. तांकां उदक कशें मेळपाचें तें. असो परिस्थिती हे कडेन आसा की आज 9 वार्डाच्या लोकांनी एक जावन आज ही पंचायत बरकार करपाची, हांकां डिसॉल्व करपाची अशी परिस्थिती निर्माण जाले कडेन आसा. जाल्यार हो आज पंच आमचो जो पंच आसा जो विशय आमचो गांवचो उदकाचो कोराणी जावं कोपरेचा जावं कस्टमर दुलबानगर हे तांचो जो प्रश्न आसा हो आमकां खबरच ना. अरे हो प्रश्न आमचे फुडें हाडात, आमी तुमकां उत्तर दिता, आमी सांगता हो प्रश्न हे करपाचो. अरे जो तूं बंधाऱ्याचो सारको विशय हाडून तें उदक आमकां नाशिल्लेंच, आमकां उदकाचो थेंबू नाशिल्लो. तूं आनी खंय तरी उदक पावोवपा लागून प्रोजेक्ट हांगसर तूं प्रपोज करता, थंय नोसी दिता आनी आज हो प्रोजेक्ट तुका हाडपा आमचे फुडें हाडपा तुका कापसा जाणा, आमचे फुडें तुका हो विशय मांडपाक जाणा. आमी तुका उत्तर दिताले, आमी सांगता आशिल्ले. म्हळ्यार तूं आतां हेजे फुडें स्थिती जाता तूं लोकां खातीर आसा काय कोणा खातीर आसा हे आज हांगसर स्थिती जाता. तुका लोकांक पडोवन गेला, लोकांक काडना, फक्त तूं हांगा पंचायती लोकांक ग्रामसभे हाडून तूं दोनवडच्या लोकांक हांगसर झगडी मारपाक मजबूर करता. हे तूं पंचायत मागता दिसता तुवें आतां चड टायम रावनासतना तुवें रिजायन दिवप. तूं आतां सामको निश्फळ जाले कडेन आसा. तुजे कडेन आतां कांयच ना, तूं कांयच ना, तूं आसा ऑलरेडी डिस्टर्ब जाले कडेन आसा. तेन्ना आमी आज सरकाराक सांगूंक सोदता, जर आमी हो बंधाऱ्या लागून तर आमी 15 दीस आमी आंदोलन करूं शकतात जाल्यार हे लोकांक लागून उदक व्हरपा लागून तेच सरकारा कडेन आमी आंदोलना मार्फत तुका आमी मेसेज दिवपाक आसा. पूण कशें कोणाक त्रास जायना. अरे साळावलेचें उदक आसा मरे, साळावलेचें उदक ते मिराबागाक स्टोर करात आनी व्हरा मरे. अरे तो प्रोजेक्ट प्रपोजल पयलीं कडेन तुमचे कडेन आसा आनी ती कॉपी आमचे कडेन आसा. हें सोडून तुमी नासलेले मोडी उचलून तुमी आतां आमचे मदीं लोकां मदीं क्रॅशिंग करून तुमी कितें करूं सोदता पंचायत, तुमी कितें कशी चलोवपाक सोदता तुमी. 5 एप्रिलाक दिवचले एके बायलेन पुलीस स्टेशनाकडेन वचोन तिच्या अल्पवयीन चलयेचे अपहरण अज्ञान मनशान केल्याची माहिती दिल्ली. भुरग्या वांगडा सुमार 10 लाख रुपया मोलाचे भांगराचे अलंकार आणि 20,000 रुपया रोख पैसे तांच्या घरातल्यान ना जाल्ल्याचे कळयल्ले. संगमेश्वर मेळाव्यात अल्पवयीन चलयेचो सोद घेवन ताका यशस्वीपणान सोडयले अशें दिवचल पुलिसांनी माहिती दिल्या. दिवचल पोलिसांनी रोखडोच गुन्यांव नोंद करून पुराय तपास सुरू केलो. पोलीस निरीक्षक विजय राणे सरदेसाय हांच्या देखरेखी खाला PSI अर्चना शर्मा, PSI रश्मी परब मातोंडकर आणि पोलीस हवालदार दयेश खांडेपारकर हांचो आस्पाव आशिल्लो तंत्रीक पळोवणी आणि विस्तारान CCTV विश्लेशनाचो मेळ वापरून पुलिसांनी आरोपींच्या हालचालींची पळोवणी केली. पुलीस पंगडाक कर्नाटकात धाडले आणि थळाव्या कुडाळ संगम पुलिसांच्या आदारान 8 एप्रिल सकाळी सुमार 1:30 वरांचेर संगमेश्वर मेळाव्यात अल्पवयीन
चलयेचो सोद आणि 10 लाख रुपया मोलाचे भांगराचे अलंकार आणि 20,000 रुपया रोख पैसे यशस्वीपणान सोडयली. दिवचल पोलीस स्टेशन आमी आसा आणि 5 एप्रिल ह्या दिसा एक मायनर चली दिवचलच्यान किडनॅप जाले अशी खबर जी आसा जी आमकां कळ्ळी आणि अशा पद्दतीची केस दिवचल पोलीस स्टेशनान रिजिस्टर जाल्ली. त्या चलये वांगडा 10 लाखाचे सोने आणि 20,000चे कॅश ही सुद्दां गायब जाल्लेली आसा अशें त्या कंप्लेनीन बरलेलें आसा. आणि त्याच्या उपरांत जो सर्च ऑपरेशन जो आसा तो दिवचल पोलिसांनी स्टार्ट केल्लो आणि खूब सर्च केल्या उपरांत CCTV फुटेजीस पळयल्या उपरांत वेगवेगळ्या सोर्सिसा कडसून म्हायती मेळयल्या उपरांत दिवचल पोलिसांक ते चली जे आसा ते बागलकोट कर्नाटक हांगासर मातशे फुडें एका गांवांत जात्रा आसा त्या जात्रेन दिश्टी पडले अशी म्हायती मेळ्ळी. तेच्या सोर्सांक लागोलाग दिवचल पोलीस जे आसा हांच्यांनी बागलकोट कर्नाटक गाठले आणि काल राती लेट जात्रेच्या दरम्यान त्या चलयेक आपल्या ताब्यात घेतल्या आणि त्या चलये वांगडा ताब्यात घेवन ताका हांगा हाडलें आनी त्या चलये कडेन आसलेले 10 लाखाचे सोने आणि 20,000ची कॅश ही जी आसा ती रिकवर केल्ली गेलेली आसा पुलिसां कडसून. एक व्हडली तोखणाय करपाची गजाल आसा दिवचल पुलिसांची की एक किडनॅप जाल्ले चली ताका सोदप बागलकोट कर्नाटक हांगासर ताचे वचून जितको ऐवज जे 10 लाखाचे सोने आणि 20,000ची कॅश ही रिकवर करप एक व्हडलो टास्क जो आसलो तो दिवचल पुलिसांनी हांगासर कंप्लीट केलेलो आसा. ही अपडेट आसली दिवचल पुलीस स्टेशनातून. तुम्ही पळयत रावात प्रायम TV. हांव विनायक सामंत दिवचलच्यान. मडगांवांतल्या कार इव्हेंटात केल्लो स्टंट अराजक जालो. BMW गाडी चलोवपी तरणाट्याचे नियंत्रण गेल्ल्यान गोंय पुलिसांच्या जीपीक धपको दिलो. अचकीत नियंत्रण सोडून सरळ गाडी तातूंत घुसच्या पयलीं ड्रायव्हर पुलिसांच्या गाडये लागसार स्टंट करता अशें व्हायरल व्हिडिओत दिसता. पुलीस जवान जीपीत आशिल्ले आणि टक्कर जाले उपरांत रोखडेच देंवले. पूण कसली कारवाय सुरू जावच्या पयलीं ड्रायव्हर गाडये वांगडा थंयच्यान पळून गेलो. BMW ड्रायव्हरा आड पुलिसांच्या व्हॅनाक धपको दिल्ल्यान केस नोंद केल्या. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.